मोगाच्या भाव भयणीनो तुमकां सर्वांक हांव देवाचे आशिर्वाद मागता. हेच्या नव्याच्या विशय जावन आसा मरी पातक्यांचो आसरो. वय आमी सरस्क जावन आसा, आमी पातकी जावन आसा. आमा पातक्या भुरग्यांक मरी आमकां सांडून घालिना, आपल्या पुता थावन आमकां बचावी आनी सोडवण जोडूंक आमकां ती आदार दिता म्हणलो संदेश आयचो विशय आमकां तिडसून आसा. आयच्या पयल्या वचपांत आमी पळयलें सांब पावलो कोलेशे गांवच्या लोकांक सांगून आसा, पळय आमी तुमचे पासून सदां न्हीद मागणें करीत आसा. तुमी चूक समजणी जोडयेन देवातान पयस वसनासे बघा सुवार्थ आयकून येन देवाची खुशी तुमी जाणां जावन त्या प्रमाणे तुमी जियोवन येन तुमचें जिवीत देवा मानता तसलें तुमी करूं जाय म्हणून येन आमी तुमचे पासून प्रार्थना करीत आसा म्हूण तांकां सांगून आसा. सरेस्परा देवान तुमकां पातकाच्या काळोखांतलें भायर काडून तुमकां सर्गेच्या जिविताक आपोवणें दिला. आपल्या पुता द्वारे तुमकां ताणें सोडवण फावो केला. अशें आमकां पातकाचे बोक्षण आनी सोडवण जेजूतान फावो जाता म्हणलो संदेश सांब पावलो तांकां दिवन आसा. वय आमी देवाच्या खुशे प्रमाणे संवसारान जियेल्यार आमकां जेजूतान पातकाचे बोक्षणे आनी आमकां सोडवण फावो जाता म्हणलो संदेश हें पयलें वचप आमकां दिवन आसा. तशें आयच्या वांजेलांत आमी पळयलें जेजू सरोवराच्या तडीर आयल्या वेळार थंय लोकांचो व्हडलो जमा हाजर आसलो आनी जेजू पिद्रूच्या दोणेर बसून तांकां सुवार्ता प्रगट करता, देवाची शिकवण तांकां दिता. आनी उपरांत पेद्रू तो सांगता तुमची जाळां उदकांत देंवया. पेद्रू जेजू सांगता आमी सगळीं रात पेचाडली आमकां कांयच मेळूं ना, पूण तुज्या उतराचेर हांव जाळ देंवयता. जाळ देंवयल्या तक्षण माशलेची व्हडली रास जाळां सांपडटा. जवळ पेद्रू आपल्या सांगात्याक आपोवन आपल्याक कुमो करीशें तांकां आपोवणें दिता. माशलेची रास पळोवन पेद्रू आनी सांगाती अजाप पावतात. जवळ जेजू पेद्रू म्हणटा ह्या फुडें हांव तुका मनशाच्यो पागी करतलो. व ह्या घडितांत आमी पळयता जेजू ह्या संवसारांत आयला आमकां सुवार्ता प्रगट करच्याक आनी ह्या सुवार्थेच्या कामांत आमकां तो आपोवणें दिता, भागीदार जावच्याक ताच्या मिसवांत आमकां तो वांटेले करूंक आशेता. ते देखून जेजूचे आपुणे आमी स्विकार केल्यार ताच्या उतराचेर आमचें जिवीत आमी जियेल्यार आमचें जिवीत नंदन जाता, सुपळ जाता. ते देखून कशें जेजून पेद्रूच्या दोणेर बसून सुवार्ता प्रगट केली तशें आमचें तें जेजू येवन येवन आमच्या मुखार सुवार्ता प्रगट करून तो आशेता. आमकां कितें दिणें दिलां तेंचे हातेरान जावन ताचें मिसांव काम करून तो आशेता. ते देखून जेचें मिसांव आमच्या जिवितांत आमी स्विकार केल्यार, जेचेर बावाड दवरल्यार, ताका आमी विधेय जाल्यार आनी आमी अस्कत म्हूण वळखून घेतल्यार तो आमकां ताचे हातेरां जावन वापरता आनी ताच्या मिसवांत आमकां वांटेली करीन आमकांय तो मनशाचे पागी करता. असलो संदेश आयच्या वांजेल आमकां दिवन आसा. तशें आयच्या नव्याच्या विशय जावन आसा मरी पातक्यांचो आसरो. वय आमी सर अस्कत जावन आसा, आमी पातकांत पडटा. पातकांत पडल्या वेळार मरी आमच्या आवय जावन आमकां सोडून घालिना, आमच्या आदाराक ती येता. आपल्या पुता सरची ती आमकां आपोवन व्हरता आनी आपल्या पुतातान आमकां सोडवण आनी बचावी ती जोड दिवंक आमकां आदार दिता. अरे फावटी आमी सांता मरी म्हणटा आसतना मरी लागीं आमी मागता आमी पातकी आमा पातक्या पासून तूं विनंती कर म्हूण आमी मरेचो आदार मागता. अशें मरी आमची आवय जावन आमा पातके भुरग्यांक ती सोडून घालिना, बगर आमकां बचावेची वाट दाखयता. आपल्या पुता सरचे येवन येन तुमी बचावी आनी सोडवण जोडूंक जाय म्हणून येन ती आमकां आपोवणें दिता. अशें मरी आमचे आवय जावन येन आमा पातक्या भुरग्यांक बचावी आनी सोडवण जोडूंक सदांच आमकां आदार दिता म्हणलो संदेश आयच्या नव्याच्या विशय आमकां दिवन आसा.